नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश पुरव आमोणकर. आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. मोर्जे उमाकांत खून प्रकरणात पुलिसांनी 3 दुबावितांक केले अटक. एकलो दुबावीत अजून मेरेन आसा फरार. पुलीस घेतात सोद. 24 वरां उपरांत गुन्यांव केलो नोंद. पॉवर हाऊस सर्कल ते रावणफोंड सर्कल मेरेनचो रस्तो लोकां खातीर करचो उक्तो. बंद रस्त्या खातीर जाता लोकांची गैरसोय. PWDचे इंजिनियर कित्याक करतात कळाव? थळाव्यांक उपरासलो प्रश्न. साळगांवच्या मुड्डवाडो वाठारांत दोट्टी खून प्रकरण. पुलीस आनी फॉरेन्सिक टिमीन केलो फुडलो तपास चालू. गोंयांत कायदो सुवेवस्था सामकीच इबाडल्या. दर दिसा हल्ले, खून, मारामारीच्यो घडणुको थांबपाचें नांव घेना. गोंयांत गोंयकारांसयत सरकारी कर्मचारी ना सुरक्षीत, सांगता गोंय प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर. गोंयांत फुडाराकूय येतलें आमचेच सरकार. मंत्रीपद दिता म्हूण सांगलें जाल्यार विरोधी आमदार येतले धांवून. मंत्री विश्वजीत राणेचें स्टेटमेंट. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत उपलब्ध करून दितले दर्जेदार सुविधा. मयच्या वडण्यार वाठारांत उपरासला कोयराचो व्हडलो प्रश्न. कोयर उडोवपाचें बंद करूंक ना जाल्यार श्री वणेश्वर देवळा कडेन घालतले गाराणे. थळाव्यांची शिटकावणी. आनी आतां खबरो विस्तारांत. साळगांवच्या मुड्डवाडो वाठारांत दोट्टी खुनाची घडणूक घडल्या. घडणुकेची म्हायती मेळटकीच पुलिशेन पंचनामो करून दोनूय डेड बॉडीज पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडून दिल्यो. पळयात पुराय बातमी. मोर्जे एका जाणटेल्याच्या खुनाची घडणूक ताची आसतना साळगांवच्या लक्ष्मी नारायण देवळा फाटल्यान एका भाड्याच्या कुडीत दोग दादल्यांच्यो कुडी सांपाळल्यो. ह्यो दोनूय कुडी रक्ताच्या थारोळ्यांत माखिल्ल्यो. धारदार सुरयेन दोगांचोय गळो चिरून खून केल्ल्याची म्हायती मेळटा. रिचर्ड डिमेलो आनी सोनू सिंग अशी खून जाल्ल्या दादल्यांची नांवां आसात. सोनू रिचर्डा कडेन कामाक आशिल्ल्याचें कळटा. खुनाचे घडणुके उपरांत पुलिशेन धांव मारून पंचनामो केलो. तशेंच दोनूय कुडी पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडून दिल्यात. हे खून कित्या खातीर जाले ते मात कळपाक मार्ग ना. खंय तरी एक एक्शन जावपाक जाय फ्रॉम द पुलीस एंड टू शो दॅट कोण आतां अशें जाल्लें आहा अशें दिसता खूब जाणांक की आमी कोणाक भियेना. हें चेंज जावपाचो गरज आहा. हो कॉन्सेप्ट हो मायंडान खूब जाणांचे स्पेशली यूथ यंगस्टर्स हेंच्या मनान जो हो एक कॉन्सेप्ट आहा की आमी कोणाक भियेना, हो कॉन्सेप्ट चेंज जावपाक जाय. देर इज लॉ, देर इज रूल and there is police. So migrants are responsible, you mean to say, for this crime? I am just telling you that these are all the issues and problems what we are all facing as Goans. As Goans, गोंयकार जे आहा आमचे पॉप्युलेशन जे आहलें आमचे पॉप्युलेशन थोडें आमचे भायर गेले आनी तितून हे जे मायग्रंट्स येयल्ले आहाय आनी गोंयान इन सर्च ऑफ जॉब्स, they are not voters. Let me be very frank, they are not voters. Or they are not गोंयकार, or they are not थोडे जाण अशें मागीर कमेंट करता की they are vote bank ना. They are all come over here in search of jobs in different types of industry. So हितून आमी आतां कंट्रोलिंग कशें करतले हेचेर प्रश्न आहा आनी हेचेर आमकां चिंता व्यक्त करपाची गरज आहा. नमस्कार, हांव सध्या सालिगांव मुड्डवाडो हांगासर आनी हांगासर येवपाचें कारण म्हणजे की सालिगांव हांगासर रावत्या एका रेंटेड रुमाचेर सस्पेक्टेड डबल मर्डर जाल्याची खबर सध्या समोर येयल्ली आसा. आनी हांव पावलां त्याच स्पॉटाचेर मुड्डवाडो सालिगांव हांगासर. तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता की पुराय पुलीस टिमीची फोर्स जी आसा ती हांगासर एका रेंटेड रुमासर हांगासर पंचनामा खातीर तर सविस्तर इन्वेस्टिगेशन करपा खातीर पाविल्ली आसा. सध्या हो जो मर्डर जाल्लो आसा, डबल सस्पेक्टेड मर्डर, हेची अपडेट अशा तरेन आसा की सोनू सिंग हो रेंटेड रुमासर हांगासर मुड्डवाडो हांगा रावतालो आनी तो रिचर्ड डिमेलो हो जो एक म्युझिशियन आसा आनी म्युझिकाचो तेजो बिजनस आशिल्लो त्याचे कडेन सोनू सिंग हो काम करतालो. काल राती रिचर्ड डिमेलो हो सोनू सिंगाच्या रेंटेड रुमाचेर आयिल्लो, पण तांच्या मदीं कितें वाद आनी अशी कितें घडणूक घडली ही सध्या मेरेन आमच्या कडेन पाविल्ली ना. पण सकाळीं जेन्ना लोकल जेन्ना थंय भितर पळोवपा खातीर गेले तेन्ना नजरेक हे दोगूय लाईन कंडिशनाचेर आशिल्ले आनी तांच्या गळ्याचेर शार्प वेपनांनी
इंजरीज दिसून आयिल्ल्यो आसात. सध्या हो सस्पेक्टेड मर्डर आसा आनी दोगूय त्या रेंटेड रुमाचे भितर आसा. सध्या घटनास्थळी पर्वरी पुलीस, सालिगांव पुलीस तशेंच नॉर्थ गोंयचे SP सध्या घटनास्थळी पाविल्ले आसात. तशेंच DYSP विश्वेश करपी आसात तेय सध्या हांगासर पाविल्ले आसा. कांय वेळातूच हांगासर फॉरेन्सीक टीम पाविल्ले आसा. घटनेची हांगासर पंचनामा जी आसा ही करपाक सुरवात जाल्ली आसा आनी फॉरेन्सीक टीम जी आसा हांगासर सविस्तर इन्व्हेस्टिगेशन करीत आसा. सध्या हे दोनूय डेड बॉडी जी आसा ही पोस्टमॉर्टमा खातीर व्हेल्ली वयतली. ह्या डबल सस्पेक्टेड मर्डर केसी फाटल्यान जितली अपडेट आनी इन्फॉर्मेशन आमच्या मेरेन पावतली तितली इन्फॉर्मेशन आमी तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करितले. गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर स्नेहा उजगेकर. गोंयांत फुडाराकूय आमचेच सरकार आसतले. विरोधी पक्षांनी कितले हात वयर केले, हातांत हात घातले म्हणून कांयच फायदो जावपाचो ना. आमी मंत्रीपदाची ऑफर दिली जाल्यार वेंचून आयिल्ले विरोधी आमदार परते आमचेच कडेन धांवून येतलो असो दावो मंत्री विश्वजीत राणेन केलो. मजगतीं दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत सगळ्यो साधन सुविधा उपलब्ध करून दितले देखून आतां जे टिका करतात तांकां मुखार ती करपाक मेळची ना अशें विश्वजीत राणेचें म्हणणें. गोंयांत फुडाराक आमचेच सरकार सत्तेर येतले. विरोधी पक्षांनी कितले हात वयर केले आनी हातीन हात घालून भोंवले म्हूण ताचो कांयच फायदो जावचो ना. आमी मंत्रीपद दिता म्हूण सांगलें जाल्यार वेंचून आयिल्ले विरोधी आमदार आमचेच कडेन धांवून येतले अशें मंत्री विश्वजिताचें म्हणणें. आयकात. सरकार हे आमचेच सरकार येतले आनी हे सरकार देश एक लक्षांत सदां दवरा. दिल्ली राज्य कोण चलयता तोच गोंय राज्यान तो सरकार घडयता हे इतिहास आसा गोंय राज्यात. आनी म्हणून आमी वेगळे तरेन हात वयर केले काय पाय मारले म्हणून जायना. हात वयर अशें केले म्हणून सरकार घडचें ना. हात सरकार घडोवपाक जाय. आमचे सारखे लोक हांगा बसल्या. आमी सरकार आमी घडयतले. मुख्यमंत्री आसा, दिगंबर कामत आसा, हांव आसा, जायते लोक आसा जेजो प्रभाव वेगवेगळ्या मतदारसंघाचेर आसा. आमी आमचो मतदारसंघ योग्य तरेन लोकांची जाय मनस्थितीन जे कितें मनान जे आसा ते पूर्ण करून आमी सरकार आमी घडयतले. सत्ता खातीर सगळ्या लोकांनी हात एकमेकाचे धरले म्हणून सरकार जावचें ना. इलेक्शन येता येता ते वेगवेगळ्या दिशेन धांवतले आनी उरतलो दिगंबर कामत आनी विश्वजीत राणे. मागीर बाकी आनी कोण दिसचें ना तुमकां. ह्याच तरेचे गोश्टीन आमकां फुडें वचूंक जाय. चड सिरियसली घेवं नाका ह्या लोकांक. हेंचे कडेन कांयच जावपाचें ना. फाल्यां आमी मंत्रीपद कोणाक एकट्याक दिलें धांव मारून हांगा येतले मंत्री जावपाक. ह्या तरेचे लोक बी विरोधी पक्षान बसल्या हे तुमी लक्षांत घेवंक जाय. विरोधी पक्षाचे लोक खंय वयता, कोणाक मेळटा हेजेर बी लक्ष दवरात. लोकांनी लक्ष दवरपाक जाय. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटल लोकां खातीर आसा. जे दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलाचेर सध्या टिका करतात तांकां भविश्यांत हॉस्पिटलाचेर टिका करपाक कारणां मेळची ना अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. आता प्रॉब्लेमाक आमी ऑलरेडी प्रोसेस चालू केला. तुमकां हांवें सांगला की 2027 इलेक्शनाचे पयलीं सोड फुडल्या 3-4 म्हयन्या भितर गिव अबाउट 3-4 मंथ्स आमचे 5 प्रपोजल आमी कॉम्प्रिहेन्सीव प्रपोजल आमी केल्ले आसा. आतां गोवा मेडिकल कॉलेजान आमी डॉक्टर अमित महादेवचे आमी बेगीन सेंटर ऑफ एक्सलन्स आमी कमिशन करता. निश्चितचे टायम लागता ह्यो गोश्टी. हे सगळे आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाक. पूण मडगांवचे सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हे कोण टिका करता न्ही तांकां फुडल्या इलेक्शनाक तांकां कांयच तांकां हे गावचें ना की टिका करपाक. आमी योग्य तरेन लोकांच्या बेनिफिटा खातीर हॉस्पिटल बांदलेले आनी बाब दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आसतना बांदलेले. हांव आरोग्य मंत्री इतले वर्सां. पूण कांय जे फंक्शनल डिलेज जाता त्यो आमी ओवरकम करपाक करून आमी योग्य जाय. गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर गौरांग मळकर्णेकार. वीज खात्याच्या कोलवाळ उपकेंद्राच्या सहाय्यक अभियंत्यान वेंचणूक ड्युटेर रुजू जावपाक न्हयकार दिल्ल्यान कोलवाळे पुलिशेन ताका ताब्यांत घेतलो. उपजिल्लोधिकारी सुयश खांडेपारकारान दिल्ल्या आदेशा उपरांत पुलिशेन कारवाय केल्ल्याचें आयकुपाक येता. एईक ताब्यांत घेतिल्ल्यान काँग्रेस आनी आम आदमी पक्षान खर निशेध केला. अत्यावश्यक सेवेत आशिल्ल्या सहाय्यक अभियंत्याक ताब्यांत घेवप सामकें चुकीचें आशिल्ल्याचो आरोप तांच्यांनी केला. जिल्लो पंचायत वेंचणूक लागीं पाविल्ल्यान अधिकाऱ्यांक वेंचणूक ड्युटेर घातल्यात. वीज खात्याच्या थिये उपकेंद्रावयल्या सहाय्यक अभियंत्याकूय वेंचणुकेची ड्युटी लागिल्ली. वीज खात्याक तशें कळीतूय केल्ले. पूण कोलवाळे वीज उपकेंद्राचो सहाय्यक अभियंतो वेंचणूक ड्युटेर वचूंक ना. तो आपल्या कामार म्हणल्यार कोलवाळे उपकेंद्रात गेलो. वीज खात्या कडेन अतिरिक्त अभियंते नात. ताका लागून कार्यकारी अभियंत्यान ताका वेंचणूक ड्युटेर वचूं नाका म्हूण सांगिल्लें. वेंचणूक ड्युटेर आशिल्लो सहाय्यक अभियंतो कित्याक पावलो ना काय म्हूण उपजिल्लोधिकारी सुयश खांडेपारकारान कार्यकारी अभियंत्याक फोन केलो. तशेंच वेंचणूक ड्युटेर घातिल्लो एई कित्याक येवंक ना काय म्हूण विचारलें. आमचे कडेन अभियंत्याचो उणाव आसा. ताका आपूण सोडलो
आणि एकादो ट्रान्सफॉर्मर बंद पडलो जाल्यार ताची जापसालदारकी तूं घेतलो काय म्हूण कार्यकारी अभियंत्यान उपजिल्लोधिकाऱ्याक विचारलें. हॅलो ई उलयता न्ही? हय उलयता. हय तुमी जो फोन केल्लो पळय हाजो तो तुमचो एई कोण आसा तो? स्वप्नील स्वप्नील. हय तो अजूनय येवना. आमी राविल्ले आतां पर्यंत. कोण उलयता म्हटलं तूं? डेप्युटी कलेक्टर नाव कितें? सुयश खांडेपारकर. हय. ओके पळय पात्रांव, तुका हांवें वदोळी सांगलेलें ताका आमी सोडूं शकना सबस्टेशनाचो आनी ताका लागून ते ड्युटेक ना तुका हांवें उदोळी सांगिल्लें की ताका अर्द वर पयलीं धाड म्हणून 8:30 आनी मागीर तुवें म्हाका सांगलें पळय तेज्या उपरांत ताका हांवें 2दा फोन केलो. दोनूयदां ताका फोन लागोंक ना आनी तेजो फोन हो फर्स्ट टायम लागना अशें ना. तेजो फोन अशें खूब फावटी बंद दवरता तो. आनी तुका जो फोन करच्या पयलीं तुका सांगलेलें तेजे फोन चडशे बंद आसता आनी इट इज अ पॅटर्न ऑफिस. प्लस तो मनीस कसो थंय तुका हांवें समजावन सांगलेलें. ते अशें ना की हांवें तुजे कडेन कितें लिपोवन दवरला अशें ना. ना पण आतां ताका येवपाक कितें आसता? आतां ताका मातशें अर्द वर येवन तो अर्द वर येवन काय हांव ताका थंयसून ऑफिशियली वच म्हणून कसोच सांगूंक शकना. इतले मजगती उपजिल्लोधिकारी सुयेश खांडेपारकारान पुलिशेक आदेश दिवन एईक हाडात म्हूण सांगले. ते प्रमाण कोलवाळे पुलीस स्टेशनाचे उपनिरीक्षकान कार्यकारी अभियंत्याक फोन केलो. उपजिल्लोधिकाऱ्यान आमकां ताका हाडात म्हूण सांगला, पूण कार्यकारी अभियंत्यान ताका तीच जाप दिली. अशें आसतानाय पुलिशेन उपकेंद्रार वचून एईक ताब्यात घेतलो. येसा उलयता म्हणटा कोलवाळे पुलीस सांग. तुजो स्टाफ आहा पळय म्हणून ताका व्हरपाक येयला आमी पळय. ऑर्डर आहा आमच्या कडेन. ना ताका व्हरता तूं व्हरता तुज्या जबाबदारीर व्हर. तो 220 kV सबस्टेशनाचेर आहा आनी आमी पोस्ट एई जाय म्हणून थंय एई घालता. तूं तर ताका व्हरता जाल्यार तुजी जबाबदारी ब्लॅकआउट जाली. आमकां ऑर्डर आहा तो प्रमाणे तसो व्हरता. तूं व्हरता ताका हांव जबाबदार ना, पूण हांव ताका व्हर म्हणून तुका कसोच सांगिना. तेजी थंयसर गरज आहा. थंयसर तो एई थंयसर आतां सकाळी 12 वरांपासून शिफ्ट आसता आमची. आनी आमचें मेजर सबस्टेशन तें ल्हान सबस्टेशन न्हू. ते धाकटुलें सबस्टेशन आसलें हांव तुका सांगतलो ताका व्हर म्हणून. आमचे कडेन 3 एई आहा. आमकां जाय 5 एई शिफ्टी करता पळय तेन्ना. एटलिस्ट ताका व्हरता मागीर ताका रोखडी सांगतली न्हू तो रिलीव करून. तूं जर तर ताका व्हरता आनी हांगा जर आपय पात्रांव तुका परत एकदा सांगता, आमचें व्हडलें सबस्टेशन. आमी तुका एक लॉजीक सांगता. आमचे कडेन 100 MVA ट्रान्सफॉर्मर आहा. एक ट्रान्सफॉर्मर बंद पडलो जाल्यार अख्खी नॉर्थ गोवा बंद पडटली. कळ्ळें तुका? सो ताका लागून येदे व्हडले पोस्टाचे मनीस आमी थंय बसयले. तांकां बेश्टे टायमपासाक बसोंक ना. आनी देंपारच्यान त्या स्वप्निलाच्या फाटल्यान लागल्या तुमी सगळे जाण. आमी सांगूंक ना बाबा, आमकां ऑर्डर येयला ती. वीज उपकेंद्राचेर अत्यावश्यक सेवेत आशिल्ल्या सहाय्यक अभियंत्याक ताब्यात घेवप सामकें चुकीचें. हेर खात्यांच्या अधिकाऱ्यांक तुमच्यान वेंचणूक ड्युटेर घालपाक जाता. तरी आसतना तुमी वीज खात्याच्या अभियंत्याक वेंचणूक ड्युटेर घालतात हाचो अर्थ कितें काय म्हूण काशीनाथ शेटये विचारता. ड्युटीत आशिल्लो पळय ताका एक BLOचे सुपरवायझर म्हणून ताका एक नोटीस आशिल्ली फ्रॉम द डेप्युटी कलेक्टर मिस्टर सुयेश खांडेपारकर. सो ताका आमच्या ईन रिप्लाय केलो की ताका सोडूंक जायना बिकॉज ही इज ते आमचे तो कॅटर करता मेन सबस्टेशन बीच नॉर्थाचे फूल ते जाल्यार तो कलेप्स जातले म्हणून कित्याक तो ना जाल्यार. सो ताका सांगून सुद्दां तो म्हणपाक ताका अर्द वर आपूण उखलून व्हरता हे ते आपल्याक फ्लायींग मारता. कितें आसा तो एसेन्शियल सर्वीस. जसो तुका दोतोराक व्हरपाक मेळना, DSPक व्हरपाक मेळना, तसो तो एसेन्शियल सर्विसाचो मनीस. ताका तो त्या एका स्पेशलायज्ड आसा आनी ताका थंय दवरला. ताका भितर येवन पोलिसान ताका उखलून गेलो. दीस वॉज नॉट करेक्ट. आमी ताका फोन मारपाचो सुयेशाक ट्राय केलो, ताणें उखलूंक ना. म्हजो ताका 10 उखलून गेलो. ताज्या एडिशनल कलेक्टराक हांवें फोन मारलो, ताणें ताजो फोन उखलूंक ना आनी वीच वॉज नॉट करेक्ट. ह्या प्रकरणाक लागून काँग्रेसीच्या शिष्टमंडळान उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्याची भेट घेतली. गरजेच्यो सेवा बजावपी अधिकाऱ्यांक वेंचणूक ड्युटी घालची न्हय अशी मागणी काँग्रेसीन केल्ल्याचे अमित पाटकर सांगता. प्रामाणीक ऑफिसर जे एसेन्शियल सर्विसीन आहा तांच्याच फाटल्यान लागता. सो आय थिंक दीस शोज that there is a total collapse of the administration. The collector has promised us. He told me that immediately he spoke to the CE. आता एका ए जर तर कॉपरेट जायना, अरे ताज्या वयलो ऑफिसर आहा, तुम्ही ई कडे उलया. ई ऐकना, तुम्ही CE कडे उलया, सांगा बरं ते रिप्लेस कर म्हणून. सो वी हॅव डिमांडेड की जे ऑफिसर स्पेशली एसेन्शियल सर्विसाचेर जे आहा गॅजेटेड ऑफिसर तांकां रिलीव कर इमिजिएटली. कित्याक फाल्यां तूं SIRाच्या नांवान तूं गोंयचें घट्टण करतलो, गोंयकारांक मारून उडयतलो. अरे फाल्यां GMC आहा, फाल्यां हॉस्पिटलां आहा, दोन्ही डिस्ट्रिक्टाची मेजर हॉस्पिटलां आहा, प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन हेल्थ सेंटर आहा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV.
पावसात पॉवर हाऊस सर्कल ते रावण फोंड सर्कल मेरेनच्या रस्त्यार किरकोळ पालसणां कोसळपाची घडणूक घडिल्ली. त्या उपरांत फाटले 6 म्हयने जाले हो रस्तो अवजड वाहनां खातीर बंद आसा. ह्या घडणुके उपरांत PWD खात्यान रस्त्याच्या दुरुस्तीचें काम केल्लें आसले तरी अजून मेरेन हो रस्तो अवजड गाडयांक खातीर उक्तो जावंक नाशिल्ल्यान लोकांची बरीच गैरसोय जावपाक लागला, जाका लागून थळाव्यांनी नाराजी उक्तायल्या. पळयात. आतां आमी हांगा पावर कडेन आसा. दोनूय रातीच्यान ट्रॅफिक येता वयता आनी थंय व्हडले व्हडले दोनूय बॅरिकेड घातले. आतां 6 म्हयने जाले तो ब्रीज लँड स्लायड जावन आनी तेंच्यांनी ताका ट्रिटमेंट केल्लें ऑलरेडी करून तें बेतो घालून तो बेतो सुकलेलो आसा. तरी आसतना इंजिनियरांनी थंय येवन चवकशी करपाची, बाबा तें कितें जालां थंय कितें करपाक. 6 म्हयने जाले हे इंजिनियरांच्यान कांय करपाक जायना PWDच्या. जाल्यार कसले इंजिनियर ते? लोकांक कितलो त्रास जाता. तेंच्यांनी सगळे डायवर्ट केल्याच्यो बसी बिसी सावड्ड्या केपें वचपाच्यो आमच्या सिटींतल्यान. आतां फ्लायओव्हर वयल्यान वयता आनी ते सायडीच्यान येता लोक बाबडे हे पावर हाऊस सर्कला कडेन चलत वयता आनी थंय रावणपार रावता बसी. तेंची ती गोश्ट पयले सांग म्हाका रडपा येता. आनी हें जर इतलें जर PWDच्या इंजिनियरान करपाक जायना, सपोज जर फाल्यां ब्रीज पडलो तेजे पोंदांतल्यान रेल्वे वयता जाल्यार व्हडलो अनर्थ जावपाक शकता न्ही. आनी ऑलरेडी आमी पयलो ब्रीज ऑलरेडी स्ट्रॉंग आहा तो, तेका कांयच जालें ना. तेन्ना ताबडतोब हे इंजिनियरान येवन तेजे रिसर्च करून ही बॅरिकेड काडून आमची ट्रान्सपोर्ट सुरळीत करून दिवपाची. काय न्ही हे फकाण मरे, असले कसले इंजिनियर हे फकाण करता लोकांक त्रास. जवळ 4-5 म्हयने जाले बंद केल्लो. इतलो बंद करपाची मुस्तकान गरज ना. कारण कितें तो इल्लोसो सायडीचो कुडको जो पळय आहा तो ब्रिजाचो पडिल्लो आहा. तो ब्रिजाचो इल्लो सायडीचो कुडको जो पळय आहा तो रिपेर करूं जातालो, पूण ताणें तो अजून रिपेर करूं ना. तसोच दवरला आनी आज 4-5 म्हयने जाले हेवी व्हेकल्स बंद जाल्ले आहा. आनी हेवी व्हेकल्स बंद जाल्ले कारणान जे पळय लोक ते सायडी वचपाचे आहा केपेंच्यान सावड्डेच्यान आनी सांग्या वयल्यान तांकां बावड्याक हांगा देंवून चलून थंय वचचें पडटा. आनी त्याच प्रमाणे ऑफीस सुटतकच थंयच्यान चलून हांगा येवचें पडटा बसी धरपाक. आनी सरकाराचें अजून ताजेर लक्ष ना. बाबा तो रिपेर करया काय तो कितें करया कात करया म्हणटा तें अजून लक्ष ना. हो आतां 4-5 म्हयने जाले हो असो आहा. आनी कितलो तेंप असो उरतलो हो लोकांच्या मनान एक प्रश्न जाल्लो. त्या ब्रिजार वयर ताणें बॅरिकेड्स घाल्ले आहात आनी हें दवरिल्लें आहा, बॅरेल दवरिल्लें वाटली. ती दवरिल्ले कारणान जेन्ना सामके आफ्टर फायर फ्लो असल्याची 4 जाणां आदी ती डायरेक्ट उदकांत इन्वॉल्व जाता आनी फाटी फुडें घेवची पडटा. त्या ब्रिजा पोंदच्यान रेल्वे वता. रेल्वे वचून गडा गुडू जावन तो आनी वीक जातलो काय कितें, काय तो पूल सारको चॅक करून तो बाबा वापरपाक जाता काय जायना, किंवा तो मोडून दुसरो बांदपाचो काय कितें, हाजेर सरकारान पळोवन तें कितें आहा तें जाता तितलें बेगीन करचें अशी आमची विनंती आहा. शिरदोणा खून प्रकरणात जेनिटो कार्दोजोक सर्वोच्च न्यायालयान ताकाय दिली. ह्या प्रकरणात न्यायालयान जेनिटोक 3 वर्सांची ख्यास्त सुनायल्ली. ताका जेनिटोन सर्वोच्च न्यायालयात आव्हान दिल्लें. शिरदोना खून प्रकरणात जेनेटो कार्दोजोक सर्वोच्च न्यायालयान थाकाय दिली. 2009 वर्सा शिरदोना संतोष कालेल आणि फ्रांसिस मॅन्युएल डिसोजा उर्फ मिरांड हांच्या खून प्रकरणात कोर्टान जेनेटोक दोशी थारायल्लो. या प्रकरणात ताका 3 वर्सांची बंडखण सुनायल्ली. हे शिक्षेक जेनेटोक उच्च न्यायालयात आव्हान दिल्ले, पूण उच्च न्यायालयानूय जेनेटोक थाकाय दिनासतना ताची शिक्षा कायम दवरिल्ली. उपरांत जेनेटो सर्वोच्च न्यायालयात गेल्लो. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. मुरगांव नगरपालिकेन इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेडाक 8.50 कोटी रुपयांचे थकीत भाडे फारीक करूंक नाशिल्ल्यान कारणां दाखय नोटीस जारी केल्या. जुलय ते सप्टेंबर 2025 मेरेन साबार यादी करून आनी बसका घेवन लेगीत IOSLयान थकबाकी फारीक करूंक ना वा समाधानकारक स्पश्टीकरण दिवंक ना अशें मुखेल अधिकारी सिद्धिविनायक नायक हांणी नमूद केलां. 15 दिसां भितर फारकणी वा स्पश्टीकरण मेळ्ळें ना जाल्यार गोवा पब्लीक प्रिमायसीस कायदो 1988 खाला कारवाय जातली अशें अधिकाऱ्यांनी स्पश्ट केलां. पळयात. मार्गोगाव म्युनिसिपालिटीची अराउंड 8,000 प्लस स्क्वेअर मीटर जमीन ऑन लीज ही इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशना कडेन आसा. आणि तांचे
तांकां आमी वेरियस टायम टू टायम तांकां आमी नोटिसीस काडटाले की तांचे अमकें स्थगीत आसा बी म्हणून. तांचे भाशेन ते आपल्या भाशेन कितें पेमेंट करताले आनी मागीर तांचो पेमेंट सारको ट्रिकल्सान जाल्लो. सो वी हॅड टू गो थ्रू दॅट एंटायर इश्यू. त्या वेळाचेर आमकां अशें दिसून आयलें की ऑलमोस्ट 8.5 कोटी तांचे कडल्यान आमकां ड्यूज आसा म्हणून. सो विदाउट वेस्टिंग मच टायम वी इशूड देम notice. That was around 3 months back. Subsequently, आमी तांचे कडेन कम्युनिकेशन केलें आनी बी थोडे रिस्पॉन्स दिले, बट रिस्पॉन्सीस वर ऑल irrelevant. So, taking all these factors into consideration, we have issued them the notice under section 80, 80(4). So, under Goa Municipalities Act, and we will go ahead with the proceedings. We have given them notice to that we will enforce the eviction if they don't pay their bills. कितके दिसाचो टाइम दिला सर? 15 दिसाचो. नाल्यार तुमी ते खाली करतले? Yeah, of course. We will have to take a call on that. 15 days time, yes, definitely. नोटीस काडपाचें कारण म्हणजे आउटस्टँडींग अमाउंट आनी आमी आमचे ड्रायव्ह आमचो जो चालू आसा आता 2 महिने जाले. आमी अराउंड 200+ नोटिसां सर्व केलेली आहा. तितून IOC येता आनी थोड्यांक आमी ऑलरेडी सील पासून मारलेली आनी थोड्यांनी पेमेंट येवन केलो पासून. आमी पयलींय सांगलेलें आमकां कोण बिझनस करता कितें करता आमकां प्रॉब्लेम काय ना, पण एज पर आमचे कितें म्युन्सिपालिटीचे कितें आसा स्टेट लायसन फीज आनी हें तें तुमी भरात. आनी IOCचो इश्यू हो लॉंग पेंडींग इश्यू आहा. आमची 8,000 स्क्वेअर मिटर एरिया तेंच्या कडेन आसा आनी तेंचे हो पेंडींग खूब वर्सांसून आसा आनी आमचे तेंचे उलोवप चालू आसलेलें आनी खंय तरी आमी तेंकां बसून ते काबार करले की आमी HPCLाचेर तसोच आमचो कितें आसलो प्रॉब्लम तो आमी सॉर्ट आउट केलो आनी तेंच्यांनी आमकां 9,000 स्क्वेअर मिटर एरिया आमची हँड ओव्हर केली आनी बाकीचे एरिया ते जे यूज करतात तेंची एरिया तेचे ते अमाउंट आतां आमकां रेग्युलर आहा. आनी आतां IOC कडेन कसो आहा त्यांचो करार खूप वर्सां पयलीं जाल्लो आनी आमच्या भितर ते पेमेंटा खातीर खंय तरी उरलेले म्हणून आयज दिता फाल्यां येता म्हणून आमच्यो मिटिंग्यो खूब जाल्यो. इवन दो आयज कोण सांगलें आयज मेळपाक येता म्हणून आमकां काय ना. आमकां तो लॉंग पेंडींग इश्यू आहा तो बेगीन तेंच्यानी दिवचे कितें आमचे 8,000 स्क्वेअर मिटर एरिया ते युटिलायज करतात आनी त्याचो 8 कोटी कितें अमाउंट आसा. आमी सांगलां आमकां जर तुमकां जर दिवपाक जायना जाल्यार तुमी आमचे वेकंट करा म्हणून ते आतां तेंच्यांनी फोन मारला ते मेळपाक येवपाचे आहा म्हणून. ते म्हणटा आमचो बिझनस जो आसा जो रन करता आमी इतली वर्सां सो आमी चडशे आमचे फ्यूल म्हणटा तो आमच्या हेका वयता नेव्हीक आर्मीक तेंकां वयता पूण ते आमकां लागना. एक्चुअली आमचो जेन्ना तूं प्लॉट यूज करता जाल्यार आमचें कितें आसा तो रेव्हेन्यू आमकां तो दिवचोच. गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था सामकीच इबाडल्या. राज्यांत दर दिसा हल्ले खून मारामारीच्यो घडणुके थांबपाचें नांव घेना. मोरजे बेकायदेशीर दोंगर कापणी प्रकरणा वयल्यान एकल्याचो खून जाल्यार साळगांवां दोट्टी खुनाचो प्रकार घडला. राज्यांत भाजप सरकारा खाला कायदो सुवेवस्था इबाडल्या. हाका लागून गोंयांत गोंयकारूच सुरक्षीत ना इतलेंच न्हय तर सरकारी कर्मचारी लेगीत सुरक्षीत ना अशें गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार उलयलो. अमित पाटकार हांणी बिरेस्तारा रातीं साळगांव जाल्ल्या दोट्टी खून घडणूक थळार भेट दिली. गोंयचें लॉ एंड ऑर्डर हें टोटल कॉलेप्स जाल्लें. आज गोंयान आमी पळयतात ह्या BJPच्या डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारान टोटल कॉलेप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर. एवरी डे कोण नाल्यार कोण कोणाक मारता, कोण कोणाचे मर्डर करता, कोण गुंडा येतात, कोण बाउन्सर येतात. आमची एक टीम आतां सद्या मोरजे आसा. मोरजे आमी पळयलें की हिल कटींग जाताले थंय एक कंप्लेन दिली ताकाच थंय मारून उडयलो. म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारान आज दिसता आज गोंयकार म्हणटा तो सेफ ना. काल राती आमी पळयलें की गोंयकारा बरोबर आज गव्हर्मेंट ऑफिसरूच सेफ ना. ह्या सरकाराचे सगळी खाती एक डिपार्टमेंट दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक पुलीस वापरून उबारता. हें आमी आज सकाळीं तुमच्या मुखार दवरलां. सो म्हाका दिसता गोंयान एवरी डे रेप वाडटा, मर्डर वाडटा. एका सायडीन DGP सांगता की सोशल मिडियाक बेश्टोच बोवाळ करता. सो म्हाका दिसता हें कितें हेजेर म्हाका दिसता आतां पुलिसांनी स्पश्टीकरण दिवपाक जाय.
टुडे गोवन्स आर नॉट फिलिंग सेफ. दिन दहाडे आज दोतोर सेफ ना. जो मनीस आज मनशाक वाचयता, ताका दोतोर, जाका आमी देव म्हणटात, ताज्याच घरा आज चोरी जाता. हाजे वयल्यान तुमी चिंता की आज मनीस गोंयकार आज गोंयांत सेफ ना. कितें जावपाची गरज आहा म्हणटी हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकाराक डिसमीस करपाक जाय. आमी टायम एंड अगेन मागत आसा गव्हर्नरा कडेन की ह्या सरकारा कडेन हें जायना. दे कॅनॉट डू द एडमिनिस्ट्रेशन. लॉ अँड ऑर्डर हाती भायर गेल्ली आसा. आमी मडगांव पळयतात की पुलीस युनिफॉर्म घालून गुंडा जातात. आमी पळयतात की गुंडा येवन पुलीस स्टेशनाच्या भायर आज रक्कस करतात. गुंडा येवन दिन दहाडे एका एक्टिविस्टाक मारतात. आनी कितें जावपाची गरज. आज गोंयान गोंयकार सुरक्षीत ना. जो मनीस आज म्युझीक इज एन इन्स्ट्रुमेंट, म्युझीक इज एन मिडियम, म्युझीक हॅज नो लँग्वेज, म्युझीक हॅज नो कास्ट, नो क्रीड. त्या मनशाचो आज जीव गेलो. डिमेलो म्हणटा तो म्युझिकल इन्स्ट्रुमेंट फामाद रिपेर करपी मनीस, म्हापशेकार, म्हापशान ताजे आशिल्ले. सो एवरी बार्देजांतले लोक ताका वळखताले. आज ताजो गळो कापून ताजो जीव घेतलो. सो एक गोंयकार गेलो. एवरी डे आज आमी पयले मोर्जे आनी गोंयकार गेलो. हे आशिल्ले आवाज गोंयचो. हे बुलेटीन मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक TV. पणजे डॉन बॉस्को इंडोर स्टेडियमात 5 ते 9 नोव्हेंबर मजगती आसतले शॉपिंग फेस्टिवल खरेदी यात्रा. हांगा मेळटले होम अप्लायन्सेस, फर्निचर, होम डेकोर, फॅशन, फूड अँड हँडलूम हँडीक्राफ्ट. अधिक माहिती खातीर संपर्क साधात 9820283877 आणि 9323286877. मस्त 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 मस्त. युनिव्हर्सिटी मस्त, फ्युचर जबरदस्त. जॉइन पारोल युनिव्हर्सिटी वडोदरा, गुजरात. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भुमिका गोंयकारपण राखपा खातीर हाचे खातीरच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमी बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी गुड फेर न्यूज दियत आसा. तांचे हांव खूब खूब आभारी. की गोमंतक प्रिंट मिडिया प्रत्येक बारक्यान बारीक मायन्युटली ते मॉनिटर करून ते लोकांपर्यंत पावयतात. बारीक समाजामेरेन प्रत्येक गोष्ट, प्रत्येक मेसेज ही त्यांच्या माध्यमांतल्यान गोमंतक न्यूज पेपरांतल्यान गांवागांवांनी पावचे अशेंच मागतात. कितलींशीं वर्सां